वयले वयले काढूंक मेळना मरे ते मागीर हें चुकयता रे हां काडलें सिलेक्शन केल्लें मारल्या प्रमाणे वयर सरता आता मागीर ते बरें जाल्या प्रमाणे वयर सारकें लागतलें आता नित्य सुरू केलें हे फक्त नांगरान दोना घातल्या फक्त आनी पाणी बी कांय ना आतां मागीर एक वयर सगळ्यान एकदम वयर सरतलें ताका खूब पयलीं मारची पडटा मेहनत तेजी खूब आहा तशी बरें चडोवचें पडटा ते चडयल्या प्रमाणे ते अशे ब्याल सगळे हे प्रत्येक हेचे फुटार चडोवचे पडटा ते म्हणजे वयर सरतले आनी बरें 10,000-15,000 म्हाका उत्पन्न मेळटा जर कांयच ना फक्त फर्टिलायझर ना कसलेच जाता रे भितर फक्त जमनीत हांव घालता आनी तेच रोयतात आनी कांयच ना भितर ऑटोमॅटीक सगळें जावप फक्त उबेचेर हेचे जावप आनी हेचे उत्पन्न म्हाका हेचेर आतां जवळ 6-7 वर्सां हेच करता करायची कितें माड आमचो बरो जाता रे म्हाजें नांव शिवनाथ शिरगांवकर शिरगांवकर मुर्ती मुळेकर वाडा हांव एक ज्येश्ठ नागरीक सांगता आनी अध्यक्ष आहा त्या प्रमाणे हे हांव शेत म्हाजें जाणट्यांचें आनी आमच्या बापायच्या कातीन सगळें केल्लें आहा आनी हितून भरपूर पाणी भरता एक्चुअली पाणी भरान रावता पूण तेतून आमी आतां पीक येता अशें एक्चुअली हे पळय इतली पीक काडटा आमी हसाणो घालता भेंडे कमी घालता पूण वाली म्हणून घालतात वाली हे आमचे जवळ जवळ नांगरून आमी घालतात आनी ताका मुनात कांयच घालप ना इवन सारें ना खत ना इवन गोबाटे सुद्दां फक्त पावसांत जे गोबाटे शेतान घालतात तितले ते गोबाट्याचेरूच एक गोबाटे आनी विदावट हें साऱ्या शिवाय पाणये शिवाय हे वाली आतां लागता जवळ जवळ मी हे आतां दिसाक तुमी ते 700-800 दिसाक दिता एक म्हयनो सारके तरी दिता आनी हे सुके आतां कमीत कमी 4-5 हजाराचे सुकयता आमी आनी ते दिता जवळ जवळ 10-12-15 हजाराचे हांव इतलेच ह्या कुडक्याक 10-12 हजार पीक घेता आनी हे वाली जे लागतात पळय हे वाली आनी भाजी तेजी इतली गोड विदावट सारें ना फक्त पावसान आमी गोबाटे घालतात ते गोबाट्याचेरच जावप पलसणचे अजिबात ना म्हाका खूब जाणां विचारले यार तूं करता कितें येयले ते पळोवपाक खूब जाण एग्रिकल्चर एकटेलो की मातशें एक मोरीक जाता ताका जो वखद घातले पण ते जायना एग्रिकल्चर एकटो पळोवन दिला तेंच्यांनी सांगले हें कितें करताय कशें करताय ताका हाडून दाखयल्या पयलीं सुरवातीक एक व्हिडिओ घातलेलो हांवें सारें बेस्ट जाता हेचे वचून कोणी हांवें आनी 2 दिवस सांगलें पूण ते कितें आहा ती साडी मातशी वलचड नासता हे साडीचेर एक वलचड आतां हांवें एकटे 2 दाखयल्या ते म्हणले अरे बेस्ट न्हू तुजें कांयच ना पूण शिकल्या शिवाय पाणी आमकां भाजी खावंक मेळटा आमकां हेचेर एक पळोवंक शकता हे वयर इतली वाली पाणया शिवाय हे इतले ऊस भाज्या कितें ऊस ते काडूंक मेळना आमी ते सुकयतात हे वाली तुमकां हेचेरून दिसतलें की कितले लागता आनी कितले लागता जवळ जवळ 1.5 म्हयनो सारके मार्च एप्रील सारके आमकां मेळटा मार्च कंप्लीट म्हयनो आनी एप्रील अजून तरी ते इतलो वच सुद्दां आहा ते शिकना अजून लागतात ते आनी उनाक सुद्दां आतां मागीर लागतात इतले करता हांव म्हजें नांव शिवनाथ शिरगांवकर आतां आमचे गोंयच्या हेतूर आनी आमच्या ऑल इंडिया आत्मनिर्भर भारत अशें हे म्हणटात मोदी आमचो की अशें पिकोवंक जाय तशें पिकोवंक जाय एग्रिकल्चर सगळें सांगतात एक्चुअली निर्मल आमी आतां पिकयतात पळय ते कोण पळयना एग्रिकल्चर एक्चुअली येवन पळोवंक जाय आत्मनिर्भर भारत चलला अशें करूंक जाय पळय आतां हे म्हाजी वाली हांव विदावट पाणी विदावट सारें कितेंच ना पूण हे वाली आतां हांवें जवळ जवळ हे आतां एक फावट हे तिसरे फावट एक पाटलो काडलो हे आतां सुकयतलो आनी वालींक रेट कितें आहा ते हसाणे 300-400 जाल्यार हेचे 400 घेवन व्हरतात म्हाजे आतांच लोकांनी जवळ जवळ 2-2 किलो सांगले हांव बाजारांत केन्नाच घालना हांगासर घेवनूच म्हाजे आदींच व्हरतात ही वाली अशी आहा आनी वाली एकदम बी अशी भुरग्यांक सुद्दां बरी आनी हेका रोस कित्याक सगळ्याक बरें वालीचें प्रकरण जास्त कोण पिकयना थोडे मेळटात प्रकरण म्हाजे हे जवळ जवळ 2-5 कुडो अशें जाता आतां हे एक हेची तिसरी पाटली म्हाजी आतां आनी एक तरी पाटली मेळटली त्या प्रमाणे आमी सगळे सुकोवन नीट करून
मागीर आमी आमच्याच गांवांतल्या लोकांक खूब सांगतात म्हाका वालीचें घर आजून रेट आहा आनी तितलें मेळना ते आजून तरी दोगां तिगांनी 4-4 किलो 5-5 किलो व्हरता हांवें तांकां 2-2 किलो अशें दवरता रेट 400 अशी दिता आतां वाली हांव चुकून ह्या वालींचो इतल्याच कुट्ट्याक जवळ जवळ 200 स्क्वेअर मिटर अशें तुला हा धाकटोच समज हा मोठे बोट इतल्या कुट्ट्याक घालता तेचेर हांव वाली ताजे दिसाक कमीत ते 700-800 रुपयाचे डेली दिता एक म्हयनो तरी ते एक 10-20-15 हजार आनी सुकयतात तेचे म्हाका कमीत ते 10-12 हजार तरी मेळटा कमीत ते म्हाका 30 हजार एका वर्साक 30-35 हजार उत्पन्न घेता हांव म्हणजे फक्त विदावट पाणी कांयच ना फक्त हांव घालता तांकां एक शिड्डां मारता आनी हे काडपाचें आनी सुकोवपाचें आनी विकपाचें हें म्हाजें काम हें हांव हे शेतांत माझे नाव शिवनाथ शिडगांवकर मोरजी रहिवासी आणि ज्येष्ठ नागरिक त्यावर ते हे मी माझे प्रॉपर्टी विदावट हे वाली घालता शेंगार घालतात आणि हसाणे घालतात त्या खातीर पाणी ना विदावट पाणी विदावट सारे आणि ते आतां निकते सुरवात जाल्या आणि त्या प्रमाणे काय मागीर लागतात ते व्हिडिओ घालतलो हे फक्त निकते बेल वयर सरता ताका अजून पाणी ना खत ना कांयच ना त्या प्रमाणे ते व्हिडिओ असो आहा की अख्खे इतले हेका आतां आमी जवळ जवळ 10,000 मागीर घेता उत्पन्न करता अशें विदावट पाणी बी अजिबात ना खत सुद्दां घालिना आनी सद्या सारें येता ते बरें ना म्हणलां ते आतां 5-6 वर्सां जालीं मी अशेंच उत्पन्न करता सारकें ते प्रमाणे आमकां एक सवलत हे एग्रीकल्चर सुद्दां कांय दिना एग्रीकल्चर केले जाल्यार कितें बिये ना म्हणटात कितें हें ना म्हणटात एग्रीकल्चर आमी सगळें वता पयलीं कांयच ना म्हणटात गेल्ल्या फावटी सोंपलें म्हणटात ते कसलीच बी आमी वाडीक नाल्यार बांदण्यां वयता तितून आमी रोंपे हाडटा आनी आमी कितें हें सगळें हाडटा ते बिया तितून हाडटा हें आमकां कांयच मेळना सद्या गोंय पेडण्या तालुक्यांत तर कोणूच बेगिना म्हणला मिनिस्टर तर कोणूच काय येना म्हणला जो मिनिस्टर आता तो सगळो मिनिस्टर आपल्या कॉन्स्टिट्यूट करतात सगळे आमचे पेडणे म्हालात कांयच पळयनात ते हे इतले सुद्दां हे आमचे आतां आहात ते वांगडी बरे